तर हालींच्या दिसान तुवें एक इशू हायलायट केला ते म्हणजे माझे ॲप जे पायलटांक लागून आहा सो कितें एक्झॅक्टली आनी तूं कितें सांगपाक पळयता? पळय हांव आतां पायलटाचे जे दुखणें आहा जे आयज हांव गोंयभर भोंवता आनी पायलटांक मेळटा. हांव पायलटांक क्रिटिसायज करना, हांव तांकां सांगना की तुमी येवं नाका, बट तांकां हांव प्रत्यक्षान एक्सप्लेन करता बाबा हो ॲप कसो बरो आनी कसो वायट तो. पयली गजाल, आतां थोडे कितें म्हणटा ॲप जो आसा हो प्रायवेट, बरोबर आहा प्रायवेट. गोवा मायल्स कोणाचो ॲप? प्रायवेटूच ॲप. आतां म्हाका एक सांग, गोंयकाराक राखपाक प्रायवेट हे दिल्लीकार जावं भायले लोक कित्याक जाय? दिल्ली आमच्या गोंयकार समजतना तुम्ही आमकां टॅक्सीकारांक मारपा खातीर ते फोर्टा मायल्स हाडलो, आतां गोवा मायल्स म्हणटा ते फोर्टा मायल्स हाडलो. कितें जालें? गोंयकार जुळले, गोंयकाराचो पयसो वेस्ट. तुम्ही म्हणटा प्रायवेट बेज म्हणटा तो, ओके मानता प्रायवेट म्हणून. जेन्ना प्रायवेट म्हटलें आसतना तुमी चीफ गेस्ट कोणी हांव वचूं शकता, कांय प्रॉब्लेम ना. जेन्ना एक ऑनरेबल CM जो गोंयचो चीफ मिनिस्टर तो अनावन्स करता स्किमी अनावन्स कोणी करच्यो आसता? जेणी प्रायवेट कोण आसा जो तो दिता सबसिडी, जाल्यार तेणी अनावन्स करची आसता. तर गव्हर्मेंट म्हणटा सबसिडी दितले. गव्हर्मेंटा कडेन हांव मागता आतां जी टॅक्सीकाराची सबसिडी उरल्या पळय, जी तुमी मिटराचे आयज पयशे उरल्या पळय ते पयलीं दियात तुमी, तेच्या उपरांत पायलटा कडेन वचात. दुसरी गजाल, जेन्ना तुमी म्हणटा तांकां स्मार्टफोन दितले, बरी आहा दिया स्मार्टफोन दिलो म्हणटकूच तांकां थोड्यांक यूज करपाक कळटलो काय ना, हेजेरूय एक प्रश्नचिन्ह आसा. कित्याक चडशे पायलट जेन्ना हांव मेळ्ळो, मिनिमम पायलट जे आसा ते अबाव 50 अबाव 45 आसा. तांकां तो एंड्रॉयड फोन यूज करपाक कळना, तेजे कडेन तो बारीक आहा, छय्या म्हणटा पळय तसो. आय एम सॉरी टू से दीस, बट दीस इज अ फॅक्ट. तो फोन आसा, तुमी तांकां तो दितलो, तांचे कडेन ते ॲप कितें तुमी केला, खंयसर भाडें येयला, खंयसर कितें आसा तें कांयच कळचें ना. पयली गजाल, इवन दो तो ॲप तुमी म्हणटा जाय जाल्यार घेया, नाका जाल्यार नाका घेवंक, तुमी सबसिडी वॉट एवर तुमी फुलां तेचेर मारीत आसा आनी ते बाबडे तांकां खबर ना. तांकां फकत म्हाका सांगपाक जाय की अशें आसा. आनी हांवें सांगलां आनी गोंयभर भोंवता, जेन्ना तूं ॲपार भाडें मारपाक येतलो तेन्ना तो मोबायल तुजो खंय आसपाक जाय? एक तर खंय तरी तुका गाडयेक कितें घालचें पडटलें, दवरचो पडटलो, आनी लक्ष ते मोबायलाचेर उरतलो तुजे. पयला काय भाडें येयलें आनी फुडें एक्सिडेंट जालो, हेजो जबाबदार कोण? दुसरी गजाल, जेन्ना तूं म्हणटा ॲप, हांगाच्यान बागान गेलो, खंय गेलो, थंय बागान आमचो गोंयकार हो वेट करपी न्हू, रावतलो म्हाका भाडें मेळटा, तेंचो वन सायड जशें टॅक्सी आहा थंय सोडलो काय येयलो. इवन तो मदीं येयलो ताका कितें तरी मोबायल काडून जर थोड्यान एक कोणी आहा तेणी पळयलो, तुमचे AI कॅमेरा लागलेले आसा, तुमी म्हणटले मोबायलाचेर उलयता, थंय बाबड्याक ताका 8-10 हजार कितें चलन, 5 हजार कितें तो चलन येतलो. आतां तुमी ओवरऑल करपाक कितें सोदता? हांवें तेन्नाय मागिल्लें तुमी पयलीं प्रॅक्टीस करा, तुमी स्वता पयलीं जे कितें हाडटा कितें करता पळय तें करनाका. गोंयकाराचे पयशे अशेंच वेस्ट करूं नाकात. करपाक सोदता जाल्यार तुमी कितें बरें करात. आमी आयकना म्हणून तूं तेजेर येयलो. आतां म्हणा आहा ती झाडाची पानां झडोवंक सोदताय, पानां झडयली म्हणटकूच झाड मेलें म्हणटले, आनी झाड मेलें म्हणटकूच मच्छान कापया, मच्छान कापता आसतना म्हणटा झाड ओल्या म्हणटकूच म्हणटाले आसूं येतले फाट्यान. जर ते तितूनच मेले जाल्यार तुमी उमटिले म्हटले कोण? मूळ म्हटलें आमी टॅक्सीकार, आनी तुमी मूळ उमटूंक सोदता. तुमी पयलीं मुळाक येयल्ले, तुमचे कडेन मूळ उमटोंक ना म्हणून तुमी ती पानां हाडूंक गेले. पण म्हाजे गव्हर्मेंटा कडेन आनी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरा कडेन इतलेच मागणी आसा, कितें करता पळय नाका जाल्ले तुमी हे बंद करात. इलेक्शनाक पयसो जाय तुमकां म्हणून म्हाका खबर आहा, इलेक्शन लागीं पावलां आनी ताका तुमकां पयसो जावो, आनी पयसो जाय म्हणून सर्वसामान्य गोंयकाराचो पयसो लुटूं नाकात. म्हाका इतलेंच सांगपाक आहा, कित्याक हे 2-3 ॲप तुमी काडले, एक गोवा ॲप काडलो, एक फोर्टा मायल ॲप काडलो, हे काडले आमी तुमी ॲप काडलो, कितें जालें? पयसो वेस्ट. कितें तुमी? हांव कितें म्हणटा, म्हाजें एकूच म्हणणें, आनी पयलींय सांगलेलें आजुनूय सांगलेलें, जे कोण ह्या ट्युरिजम सेक्टरान आसा तांकां कॉन्फिडन्सान घेयात. जो मेरेन तुमी कॉन्फिडन्सान घेना तो मेरेन जायना. तुमी ताका प्रेसिडेंटाक व्हरता आनी थंय वयर बसयता आनी तो म्हणटा जालें. कितें? प्रेसिडेंटाक कोणी रायट दिलो? हांव एक असोसिएशनाचो प्रेसिडेंट आसा, म्हाका रायट ना वचून खंय तरी टॅक्सीकारांक व्हरून विकपाक थंयसर? ते म्हाज्या आंगार येतले फाल्यां सगळे, बाबा तुवें केलेंच कित्याक काय म्हणून. आयज हे पायलट जे आसा पळय, जे आयज खूब व्हिडिओ पळयतात, ताच्या आंगार वचून विचारात ताका. मारनाकात हा, मार म्हणना ताका, नाल्यार म्हणशी चेतनान सांगलें आंगार म्हणटकूच मार म्हणून. ताका वचून विचारात. तो ॲप काडटना तुवें कोणाक कॉन्फिडन्सान गेल्लो आनी कॉन्फिडन्सान तो तुवें घेतलो जाल्यार आमकां कित्याक कळूंक ना, हे ताका प्रश्न विचारपाची आज गरज आसा. तुवें आतां सांगतना आमकां सांगला गोंयकारांचो पयसो वेस्ट म्हणून. हे प्रायवेट कोणा तरी ॲप काडला, फकत CM लॉन्चाक घातला आनी CM क्लियर सांगला कोण इंट्रस्टेड आहा ताणें जॉईन जावचें, कोणाक नाका जावचें न्हू म्हणून. तूं हेका कशें पळयता? पळय, हांवें आतांच पयलींच एक्सप्लेन केल्लें, फोर्टा मायल्स ॲप कोणाचो?
प्रायवेट इंटरफियर कोण करता? इंटरफियर करता गव्हर्नमेंट. म्हण तुका आमची जाप कोणाक विचारपाक जाय? गव्हर्नमेंटाकूच विचारपाक जाय न्हू. भले हे भायले कितलेच जाण येतले, आपले ॲप घेवन येतले. जर ते इंट्रोड्यूस करता ॲप जाल्यार ऑफकोर्स आमी विचारतना गव्हर्नमेंटाक विचारतले कित्याक काय म्हण. कित्याक आमी विचारतले? बिकॉज तो जेन्ना येता गोंयांत तेन्ना असोच काडचो ना ॲप येवन हांगासर. तो खंयच्या तरी गव्हर्नमेंटाची मशिनरी, गव्हर्नमेंटाचो मिनिस्टर जावं गव्हर्नमेंट हेका कॉन्फिडन्सान घेवनूच एक काम करता. अशें न्ही की येवन तो कितें करतलो. आतां म्हाज्यान हांगा पणजेन येवन खंयतरी शॉप घालूं येता. म्हाका पयलीं प्रॉपर प्रॉपर्टी घेवची पडली थंयसर. बाबा हे म्हाज्या रस्त्यार घालूं शकना, म्युन्सिपाल्टी काडटना व्हरतले म्हाका, अशें करूं शकना. सो हितून गव्हर्नमेंट इनवॉल्व ना म्हणूच शकना तूं. हितून गव्हर्नमेंटूच इनवॉल्व आहा. चीफ गेस्ट कोणूय आसूं, फाल्यां हांवूय चीफ गेस्ट आसूं. जेन्ना ताणें डिक्लेअर केलें की हांगासर सबसिडी मेळटली म्हणून, प्रायवेट सेक्टरा कडल्यान सबसिडी घेवपाचे गोंयकार इतले भिके घेवना. गोंयकार समजता आनी स्वाभिमानी गोंयकारा बी. आमी ते भायल्याचे तुमी हे दाखयता कितें म्हणटा ते माकडांक केळी दाखयता आनी यो आनी व्हर म्हणटा तसले आमी गोंयकार न्हू. आमी स्वाभिमानी गोंयकार. आमकां लज अक्कल हे सगळें आहा आमकां. तुमी विकून खाल्ले आसतली पूण आमकां आसा. आनी हांव प्रत्यक्ष आनी हांगा तुमच्या प्रेस माध्यमांतल्यान सांगूंक सोदता, म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सी जी आमची सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा त्या भितर खुबशे पायलट आसा. हांव तांकांय मेळ्ळा, तांकांय ॲप नाका आनी तांकां एक्सप्लेनूय केलां हांवें. पण हांव हांगासर एकूच म्हणून सांगूंक सोदता की जो थंयसरलो आतां आमदार आसा ताका काय पडून गेल्लो ना. तो फ्री हितून विकून सोडला आपल्याक. म्हणजे लोकांची मतां घेतल्या आनी ती मतां व्हरून बीजेपी कडेन विकल्या तेणी. आनी आपूण आतां भरपूर कोट्यांनी पयशाकार जावपाक सोदता तो. पण प्रॉब्लम हांगा इतलोच आसा की लोकल जेन्ना तुका सपोर्ट करून तुका निवडून हाडलो आयज आनी तुवें हुडकी मारून तेवटेन गेलो, आयज ह्या लोकां बरोबर तुवें रावपाक जाय, ह्या टॅक्सीकारा बरोबर तुवें रावपाक जाय आसलो. तूं कोस्टल बेल्टाचो आमदार. आज तुवें आमकां विकले. अक्षरशः सालिगांव जनतेच्या लोकांची मतां घेवन तुवें तांकां विकले. आयज तुका खंयचोच रायट ना परत येवन मतां मागपाक. आनी लोक तुका तुजी औकात कितें आहा पळय ती 2027 दाखयतले. म्हाका एक सांग, जेन्ना पायलट बॉय हितून जॉईन जातलो, इन केस जालो जाल्यार तो अपग्रेड जावं शकता, शिकोवं शकता. आनी ते म्हणटा ताका कस्टमायज मोटरसायकल सुद्दां दिता इन सबसिडी. इन केस तो प्रोग्रेस करूंक पळयता जाल्यार तुका कितें प्रॉब्लम जाता? कित्याक तुवें पर्सनली खूब जाणांक मेळ्ळा आनी कोण मेळना अजून सुद्दां. सो तुका कितें दिसता? पळय हांव तुका एक गजाल सांगूंक सोदता. तेंचो अपडेट जाता न्हू जाल्यार तांकां कोणाक जाय आसलें न्हू जाल्यार ते फुडें येवन सांगतले. आयज तूं पळय ते जाग्यार जाग्यार ते एपाक विरोध करता. हांवें विरोध करूंक ना एकट्यान. हांवें एकट्यान विरोध करूंक जेन्ना ते हांव मडगांव पावूना अजून. हांव फाल्यां हांगा एक्चुली आमी आफोवपाक फाल्यां आमी हे केल्ले पूण थोडे 2-3 दीस आमी मातशे डिले करतले. कित्याक फाल्यां एकच आमी ऑलरेडी मॅसेजूय हे केल्या, कन्वे केल्या, थोड्यांक पावले आसा. पण हांव तुमच्या प्रेस माध्यमांतल्यान सांगता, आमी जी मिटींग फाल्यां दवरलेली ती मातशी पोस्टपोन जाल्या आनी ती मिटींग आमी थोडेच दिसांनी आमी आउट करतले. की 2-3 दीस मातशे फुडें जातले. कित्याक थोडे जाणांक आमी मेळूंक ना. आनी तुमी म्हटलां तशें आमी कोणाच्या गळ्याक धरून आनी कोणाक हेका धरून आमी फुडें वचून पायलटांक सांगूंक ना की तुमी येवनाका म्हणून. तुमची परिस्थिती पळोवन करपाक जाय. दुसरी गजाल तुवें विचारली ते अपग्रेड जाता. अपग्रेड जावपाक जाल्ले तितून यंगस्टर आसपाक जाय आसले. ज्या मनशाक मोबायल ऑपरेट करपाक कळना. 100 पायलट आसले तितूंतले 5 जाण 10 जाण एंड्रॉयड फोन यूज करता आसतले. आनी यूज करता आसतना ताका ॲप कितें आसा, एप्लिकेशन कितें आसा तें कळपाक ना. कित्याक थोडे जाण खुबशे आमचे जाणटे, कित्याक म्हाजे फॅमिलीचे तुका सांगता, तांकां कळना म्हणटकूच ते भुरग्यां कडेन आपल्या दिता. चेड्याक बाबा कितें जालां पळय रे म्हणून. फाल्यां सगळें कितें वयर सकयल जालें जाल्यार प्रॉब्लम कोणाक जातलो? ते कोण सर्वसामान्य पायलट आसा पळय ताकाच प्रॉब्लम जातलो. जपकोर कितें आनी कितें दामलें कितें जावंक जालें तितून पयशे कट जाल्यार कितें जावं शकता. हितून तो फसतलो. गव्हर्नमेंटाक कांय प्रॉब्लम ना. गव्हर्नमेंट म्हणटा दिले काडून झक मारीत गेले, आमी जाले सुशेगाद. सो म्हाजे इतलेच सगळे गोंयकारां कडेन, ह्या जे बीजेपी जुमला सरकार आसा ताका बळी पडूं नाकात. समस्त रावात. तकली वयर काडून जगया. कोणाचे गुलाम जावन जगया नाका. धंदो केला आमी, पायलटांचो धंदो केला आमी, टॅक्सीचो धंदो केला आमी, नुस्तेकाराचो धंदो केला आमी. आनी बोट ज्यो ट्रान्सपोर्ट आमच्या टुरिझम सेक्टरान जितले गजाली येतात तितून स्वता फुडें सरून आमी कितें ते फुडें येवन केला. टॅक्सी आमकां कोणी खंयच्या गव्हर्नमेंटान पयलीं घेवन दिवंक नाशिल्ली. स्वता घेतल्या, स्वता फुडें सरला, स्वता इम्प्लिमेंट करपाक गव्हर्नमेंटा कडेन आमी जॉब मागूंक ना. जरी हांव तुमच्या प्रेस माध्यमांतल्यान सांगता, जर कापासता टॅक्सी बंद करपाक आमी सगळे रेडी आसा, बंद करया. चल, प्रत्येक फॅमिलीन जर 4 टॅक्सी आसा एका भावा कडेन जाल्यार तेच्या भुरग्यांक जॉबाक लायात. दोगांय भुरग्यांक गव्हर्नमेंट जॉबाक लायात. बापायक लावं नाका, सोड बापायची एज गेली, त्या दोगांय भुरग्यांक गव्हर्नमेंट जॉब लायात. कापासता जाल्यार आमी कितें आहा फुडल्या मागीर टॅक्सी बंद करपाक कितें करपाक करया. पण एक सांगता हांव अजूनय सगळे स्टेक होल्डराक, जो मेरेन एकठांय हाडून मिटींग आमचो मुद्दो आनी आमचो प्रश्न कितें तो आयकना जाल्यार
त्या भितून पडून कांयच फायदो ना. प्रॅक्टीस ही जावपाक जाय आनी स्टेक होल्डर जितले आसा, जावं पायलट म्हण, जावं टॅक्सी कार म्हण, जावं आनी खंयच्या सेक्टरांतले म्हण, तांकां कॉन्फिडन्सान घेवनूच एक करप आसता. एकल्या प्रेसिडेंटाच्या हातीन काय ना. तो आमकां व्हरून सगळ्यांक टॅक्सी कारांक जावं कोणाक विकूंक शकना. जो मेरेन रेजल्युशन घेयना, जो मेरेन तूं गोंयभर सांगना, तो मेरेन हें जावपाक ना आनी करपाक ना. म्हाजी इतलेच रिक्वेस्ट सगळ्या पायलट भावांकडे. आमी तुमकां थोड्यांक मेळूंक पावूंक ना, मेळटले. पण जे फाल्यां आमचे हांगासर एक मिटींग आमी कॉलाप केली ती मातशी आनी 2-3 दीस फाटीं फुडें जावं शकता. ह्या खातीर तुमी मातशी नोंद घेवची. आणि लोक अशें म्हणटा की तू एक टॅक्सीकार जावन तुका खुबशे लोक वळखता, तू टॅक्सीचे इशू रेज करता आनी टॅक्सीकारांचो मत हा की ते डिजिटल प्लॅटफॉर्मार येवचे ना म्हणून. ताका लागून तू खंय तरी पायलटांक मिसगायड करता म्हणून. मिसगायड करपाचो प्रश्नच येना. आणि तशें सीएमानूय सांगला त्या दिसा खुबशे जाण मिसगायड करपाक येतले म्हणून. आनी फर्स्ट तू फुडें सरला. कितें आसा खबर आसा, दुखता एकी कडेन आनी वखद लायता एकी कडेन अशें जावन पडलां. ताका खबर आसलें कोण ना कोण तरी उठतले. एप म्हणटकूर उठतलो कोण, पयलीं टॅक्सीकार उठतलो. आनी तो ताका सीएम इतलो पिसोवन आहा, ताका सगळें खबर आसा. ताका सगळें खबर आहा, ताका खबर आसली ही गजाल म्हणून तेणी तो पॉयंट मारलो. आमी मिसगायड कोणाक करिना. कोणीच सांगचे तुमच्या प्रेस माध्यमांच्यान चैतन्य तुमकां मिसगायड केलें म्हणून. हांवें मिसगायड करूंक ना. हांवें तथ्य कितें तें सांगलां आनी सदांच तथ्य सांगून फुडें सरपाचें आमी कापास्ताद दवरता. आनी ह्या कापास्तारीचेर आमी वचून मेळून तांकां विचार. आमी अशी मिटींग आपोवंक ना की यो ह्या मिटिंगेक जावं कितें करया. आमी सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेवन, म्हाका फाल्यां मिटींग करपाक कळनासली, हांव फाल्यां करतलो आसलो. पूण कितें आहा, सगळे जे पायलट कम्युनिटी आहा तांकां अजून मेसेज सारकी कन्वे जावंक ना. त्या गजाली खातीरूच मातशें आमकां फाटीं फुडें डिनाय करचें पडटा. म्हणून तर आमी मातशें डिनाय केला. आमी कोणाक मिसगायड करना. माननीय सीएम चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा प्रमोद सावंत आमी कोणाक मिसगायड करना. मिसगायड करता जो एक मिनिस्टर माविन गुदिनो, ताजे कडेन उलयात. तांणी मिसगायड केला आनी आयज जें कितें केलां पळय हें सगळें तेणी केलां. एक टायमार मरे हांव तुका एक सांगता, एक टायमार म्हटलें मायकल लोबोन सांगिल्लें, एक स्टेटमेंट आहा मायकल लोबोचो, कितें म्हणून हांव उतरां घेयना तरी म्हाका उतरां येता ती तुमकां सगळ्यांक खबर आसा. कितें गाडयेन बसून स्टेटमेंट दिल्लो तो, जेन्ना मायकल लोबो काँग्रेसीन वचपाक आहलें ना. चोर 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 तो माविन गुदिनो अहें म्हणून सांगी स्टेटमेंट दिलो तेणी. हांव म्हणना नाल्यार तूं म्हाजेर बीन फाल्यां एफआयआर करची. हो स्टेटमेंट आसा कार्ड आनी पळय आतां गाजता सद्या. आतां टेंड आहा जाला तो गाजता. तेणी सांगिल्लो माविनान पयशे खाल्ला म्हणून हाजेर तुजें कांयच कमेंट ना. तुजें फक्त कमेंट आहा बारीक कम्युनिटी खंय आसा जे नुस्तेकार टॅक्सीकार हाचेरूच तुमी प्रेशर घालात आनी तांकां काबार करपाक तुमी उठला. आनी जे तुमी प्रायवेट सेक्टर म्हणटा पळय, भायरच्यान भितर हाडटा पळय, तांकां तुमी प्रोत्साहन दिवन आयज गोंयान जें चल्लां आनी गोंयान जें घडटा प्रत्येक दिसाक मर्डर, रेप, मागीर कोण जीव दिता, कितें जाता, फ्रस्ट्रेशन बिकॉज ऑफ जॉब. ह्या खातीर तुमी कितें ना कितें तरी एक स्टेप घेवपाक जाय आसलो पूण तुमी घेवंक ना. पण 2027 जे इलेक्शन जावन हांव सांगना कितें तें, पण तेन्ना हो स्टेप जरूर घेतलो आनी तुमकां तुमचे औकात म्हणटा पळय कितें ती 2027 दाखयतलो. टॅक्सीकार हांव न्हू म्हाज्या एपाचेर उलयता, तूंय उलयता, खुबशे उलयता. तूं ओपनली उलयता, थोडे ओपनली येवन उलयना, पूण टॅक्सीकार उलयता म्हाज्या एपाचेर. आनी खुबशे टॅक्सीकार आहा पळय तेंचेच रेंट बायक आनी रेंट कार आहा. केन्ना ते रेंट बायक रेंट काराचेर उलयना. आतां पायलटाचेर उलोवपाक लागला. तूं हाजेर कशें पळयता? पळय रेंट कार रेंट बायक जी आसा पळय ही गव्हर्मेंटान दिल्ली आसा. तेंच्यांनी काय चोरून जावं पयशे दिवन जावं कितें करून घेवंक ना. रेंट बायक पयलीं प्रायवेट चलताली, रेंट कारूय पयलीं प्रायवेट चलताली. तेंच्यांनी खूब प्रोसेस करून खूब मेहनत घेवन त्यो गाडयो काडिल्ल्यो आसा. रेंट बायक रेंट कार कितल्या पयशांनी वयता ती? 400 रुपया 300 रुपया. नेवी गाडी बरी आसली कितें आसली जाल्यार मे बी 450 रुपया वयता. हितून कितें आसा, हितून आमी क्रिटिसायज करपाक ना. टॅक्सीकारूय आमचे, बायकारूय आमचे आनी रेंट कारूय आमचेच. हातून डिवायड एंड रूल कोड करूंक सोदता, हेच करूंक सोदता की टॅक्सीकार एकी कडेन वचपाक जाय, बायकार एकी कडेन वचपाक जाय आनी आमचे रेंटकार एकी कडेन वचपाक जाय. पण ते कदेय बी सत्य जावपाक ना. कित्याक आमी एक मूठ आहा, एका मुठीनूच आसतले. तेंचे कितलेय ट्राय करूं, बट वी आर देर फॉर गोवन टू सॉल्व दीस इशू लास्ट 8 years. बट अजून पर्यंत हो इशू सॉल्व जावंक ना. त्या खातीर हांवें माविन गुदिनीचो रेजिग्नेशन मागिल्लें की तेजे कडेन कापास्ताद ना हो इशू सॉल्व करपाक. कित्याक कम्युनिटी म्हटल्यार आमी टॅक्सीकार तूं बारीक चित. आतां टॅक्सीकार हांगा येता म्हणून म्हाका 2-3 फोन, तुमी कितल्या जाणांतले, कितें करतले. हांवें ताका एकूच सांगलें, आमी हांगासर एज्युटेशन करपाक येवना, मिटींग घेवन येता म्हणून. हेंकां भंय आसा, टॅक्सीकारांचो भंय हो आसा हेंकां. तरी बी हे करपाक सोदना. हांव सगळ्या टॅक्सी कम्युनिटी कडेन एकूच मागता, लास्ट 2022 जे जालें ते जालें, पूण 2027 ही चूक करनाकात. आनी प्लीज तुमच्या सगळ्या फॅमिलीकूय सांगात, तुमी स्टेबल जायात. धन्नो जर फुडें 2027 जर गेले आनी हेच जर परत सर्क्युलेट जाले जाल्यार आमकां हे बारीक कॉमन मनशाक जगपाक दिवपाक ना. आमी परत आसा ते हे सगळे आमची साडली पोटली उखलून आमकां घरा बसचें पडटलें. आमकां कोणूच पळोवचो. हांव लास्ट क्वेश्चन एक विचारता. सद्याक म्हाज्या एपान न्हू मल्टिपल ऑप्शन मेळटा.
फूड आणि कितें कितें ऑप्शन आहा तातूंत पयलें आसतलें हय, पयलें. तशेंच सद्याक फूड डिलिव्हरीचे आमचे आहा पळय रायडर्स हांगासर गोंयांत डिफरंट आहा तूं जाणा आसतलो ते सद्याक ते काम करतात तेच काम पायलटान केलें जाल्यार कशें पळयता तूं पळय पायलटांक हे काम करपाक न्ही पयलीं आसले तांकां विचार दाखयता हे काम पयलीं आयिल्ले आसले तेंचे कडेन पण ते सगळे पायलटां कडेन जायना कित्याक जायना बिकॉज पायलट जे आसा पळय ते हांवें तुका उदरच सांगलें खूब जाणटे लोक आसा आनी 4-4 मजली बिल्डींग चोरून तांकां वचून ते पार्सल दिवपाक जावचें ना प्लस एकटो वचून तो लिफ्टीन बटन दामून लिफ्टींचेर वयर सकयल येवपाक जावचें ना कित्याक तांकां तितली हे आसना थोडे जाण आसता थोडे जाण आसना कळ्ळें आनी दुसरी गजाल जी झोमॅटो हे तुवें म्हटलें दुसरे दुसरे तितून एपान हे आसा म्हणून तितून जे झोमॅटो आनी जे हे आसा पळय स्विगी आसा पळय तांच्यांनी ते गोंयकार खंय आसा पयलीं सांगा मॅक्झिमम जे आसा पळय ते भायले लोक आसा मॅक्झिमम सो म्हाका तरी अशें दिसता की बायक ज्यो पायलट आसा पळय तांकां हेची गरज ना ती गरज आसा पळय कोणाक तांच्यांनी हे केलां हेज्या फाटल्यान कितें तरी हेतू आसतलो म्हणून केला हेज्या भितून प्रॉफीट हे टॅक्सीकारांक जावं बायकारांक जावं या मोटरसायकल पायलटांक ना हेज्या भितर कितें तरी कोणाचो स्वार्थ आसतलो म्हणून हे करप हितून कोणाचे हेत ना आतां आमचे टॅक्सीकार जर इतलो ऍप करून जर जॉईन जाणा कित्याक तितून भितर कितें तरी गोंय केदें व्हडलें आरे येदेशें माणकुलें गोंय मरे आतां म्हाका एक सांग गोंय जर तूं एक सांबाळटलो जाल्यार तूं ते मोटरसायकल जावं हे घेवन तूं वाळपय वच सीएमाच्या हेजे कडेन वच आनी ते हेका वचून बी कोस्टल बेल्टानूच कित्याक मारता तर कोस्टल बेल्टूच कित्याक जाय तुमकां तुमी गाडयो काडल्या कितें काडल्या त्या वाटेन वच आनी करा मरे धंदो हां ह्याच वाटेन कित्याक येता एअरपोर्ट म्हण थंय म्हण हांगा म्हण ह्याच सायडीक आसता सीएमान व्हरचे प्रमोद सावंतान व्हरचे आपल्या आनी तो राणे प्रताप सिंग आमचो विश्वजीत राण्यान व्हरचे थंय दवरच्यो त्यो टॅक्सी व्हरून हां केप्या बिप्या ते कोण ना कांयच लागना तांकां फकत लागता ती कोस्टल बेल्ट सो म्हाजी रिक्वेस्ट जे कितें आसा पळय तेज्या खातीर आमी लढो दितले जे जाता तेजे जाता पण फुडें सरतले आनी हेका जो ऍप कितें म्हणटा पळय ताच्या भितर विरोधात आमी आसतले कोणी कितें म्हणू कोणी कितें क्रिटिसायज करूं म्हाका काही प्रॉब्लेम ना फक्त इतलेंच आसा गोंयकार कशें रावपाक जाय आनी गोंयकाराची आयडेंटिटी सांबाळपाक जाय होच आमचो मुद्दो आसा जशें तुवें सांगलां की तूं पायलटांक मेळपाक स्टार्ट केलां आनी तूं आझाद मैदान येवन एक प्रोटेस्टूय करपाक पळयता नॉट प्रोटेस्ट ओके जस्ट अ मिटींग ओके मिटींग सो आनी जे गोंयकार उरल्या पायलट खूब जाग्यांचेर तांकां तूं मेळोन तेंचें कितें आहा तें गव्हर्मेंटाक कन्विन्स करतलो की ते ओपोज करता वो सपोर्ट करता हो कशें कितें आहा तें आमकां एक फावट सांगचें तें हांव तुका एकूच सांगून 99% जे आसा पळय पायलट कम्युनिटी ते ह्या एपाक अपोज करता 99 उरला तो 1% बट हांव कित्याक फाटीं फुडें वचता कित्याक जाणा हांव सगळ्या जाग्यार सद्या पावूंक ना कित्याक म्हाजें कितें तरी एक डिफिकल्टी आसली पर्सनल त्या खातीर हांव 5-6 दीस हांव ते भोवूंक पावना कितें आनी कितें दॅट इज सेकंडरी बट हांव तांकां पर्सनल मेळटलो जर ते म्हणटा जर 51% म्हणटा 51% की एप जावं जाल्यार आमी आनी तितून भितर पडपाक म्हाका तरी हे दिसना घेवं दी एप जर 51 म्हणटा नाका जाल्यार आमी पडपाक आमी तांकां सपोर्ट करतले कित्याक हांव तुका म्हाजे हितून सांगता की 99% कोणाक एप हो नाका कॉन्सेप्टूच नाका कळ्ळें तुका आनी गोंयकार जर हे करतले न्हू आनी तूं म्हणटा स्विगी हे ते पायलट दिवंक शकता बट ते करपाक शकना त्यो गजाली उलोवपाक आमी खूब उलोवंक शकता पूण सत्य परिस्थिती जेन्ना करूंक वता न्हू तेन्ना ते जावचें ना आमचे पायलट रातचे 8-9-10 पर्यंत भाडी मारना तांकां दिसना थोड्या वखला लागला ते 6-7 जाल्या उपरांत घरा वचून आपल्या फॅमिली वांगडा सुशेगाद रावता हीच रियलिटी आनी हांवें जे आतां तुका सगळें एक्सप्लेन जे केलां पळय ही रियलिटी कितें आसा पळय ही गोंयकारांक हांवें सांगल्या आनी गोंयकारांक हितून समजता आनी गोंयकारांक खबर आहा की हे हांवें जे सांगलां पळय हे तथ्य आसा